मोगाचेनो आज आम्ही वेलंकणी वाड्यागाराम आमच्या 25व्या वाड्या पेस्ताचो वार्षिकोत्सव संभ्रमूंक हांगासर आमी जमल्या. हे सुंदर पोयन फाटल्या वर्सांनी वेलंकणी मायेच्या मजतीन आमच्या वाड्यागारांचो एकवट मोग आणि सहकार हाका कारण जावन आसा. हे पेस्त केवळ मनोरंजन न्ही बगर आमच्या वाड्यागारांचो सांगात देवाची कृपा हाका प्रतीक जावन आसा. तर हे सुंदर पोयनाचे आराम देवाच्या बेसावांनी प्रारंभ करूया. पहिले पवित्र पुस्तकाक मान दिवन देवाची कृपा आणि आशीर्वादा मागून हे कार्यक्रम मग्नाद्वारी आम्ही प्रारंभ करूया. गुरुकार उक्तो पवित्र पुस्तक हाती घेऊन प्रतिनिधी दिव्या सोबे मुखार येतना आम्ही सर्व उभे रावया आणि देवगीत गावया. त्या बरोबर आमचे विगार बाप सोबेल्या जाग्याक दवरल्या वंचिलाक फुलांच्या जेल्यांनी मान करतले. सगळी मेळटा सेजा घेऊन देवा उतर जियोन पेल्या खाती बडवण करता वेता समुद्र मोगा एकूटान जियोचो आमचो वाड्या समुदाय. आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सुमेच्या बुडयान मुरी बुरी खबर हाडली नमान बुरी कृपेन बुरुले सुमी तुझे सांगता श्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्यो सजेजो आपले सुमेचे साकर नमान बुरी कृपेन बुरुले सुमी तुझे सांगता श्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्यो सजेजो आणि देव सोपोत मनीस झालो. नमान बुरी कृपेन बुरुले सुमी तुझे सांगता श्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्यो सजेजो बगेन देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर माग्या हे सोम्या बुडी कबार दिले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान शाबून घेतले आम्ही जण झाल्या त्या कष्ट आणि दुसरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे जो कृपांच्या दसकरणाने वतून मागता त्या क्रिस्तांच्या सिनेमावरी पात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवाला बुडिया तुझ्या राखण्या श्रीनशान म्हाका दिला तुझ्या ताब्यान म्हजी मदत वाडाय म्हाका राग सांबाळ सलय आमेन. सतमंथा देवा सर बळदरा बापाक सर्गा आणि पितमेच्या रचणाराक आणि जो क्रिस्ताक ताच्या एकदा आस्पदाक नमाने संगता श्री आंबिका तुसदेव आणि श्रीदेवी फळ तुझ्या बसीच्या जेसा नमान बरे कृपेन बरले समय तुझे संगता श्री आंबिका तुसदेव आणि श्रीदेवी फळ तुझ्या बसीच्या जेसा हे मजा जेसो आमचे मरिये देवाचे मये आम्हा प्यांगा देव विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या गळे आमेन. प्यांगा देव विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या गळे आमेन. मरिये देवाचे मये आम्हा प्यांगा देव विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या गळे आमेन. कोरिंदरांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 10-17 पर्यंत. आता भावानो आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नवे हांव तुमचे लागीं परतून मागता तुमचे मध्ये एक सारकी भावना आसूं जाय.
तुमचे मध्ये तंड असा नये. तुम्ही एक मनाचे आणि एकच अभिप्रायाचे जावं तुमचे मध्ये परिपूर्ण एकवट असूंक पावो. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावांनो, तुमचे मध्ये नाय झगडी उठल्यान म्हण क्लोयेच्या घरच्या मरिपात म्हाका कळून येयलां. ते समा सांगचे जाल्यार अशें, तुमचे मध्ये एकलो आपूण पौलासो आनी एकलो आपूण आपोल्लोसो, तिसरो एकलो आपूण केफसो आनी चवथो आपूण क्रिस्तसो म्हणटा. क्रिस्तचे कितें वांटे जाल्यात, वा काय पौलाक तुमचे पासून कुर्सार किळायलो, वा पौलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्थान दिल्लें. तुमचे मदल्या क्रिस्पाक आनी गायुसाक शिवाय हेर कोणाकच हांवें पवित्र स्नान दिवंक ना म्हूण हांव देवाक अर्गां दितां. अशें म्हजे नांवी तुमकां पवित्र स्थान दिल्लें म्हूण कोणी म्हणचो ना. वय स्तेपनाच्या घराण्याच्या की हांवें पवित्र स्नान दिल्लें आसा. हाचे शिवाय हेर कोणायकी पवित्र स्नान दिल्लें म्हाका उगडस ना. पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तन म्हाका धाडलेलो न्हय, म्हाका धाडलेलो सुवार्ता प्रगट करूंक. तें क्रिस्तच्या कुर्साचें बळ नपयस जायन अशें मनशाच्या जन्मयेच्या उतरविने ती प्रगट करूंक म्हूण म्हाका धाडलां. देवाचें उतर. आता आम्ही ऐकल्या देवाच्या उतराचेर आम्ही थोडो वेळ नियाळ करूया. मोगाचेनो आमकां जेजू ताच्या बळवंत हातान एका समुदायांत सांबाळून दवरून दी म्हणून आमची प्रार्थना आमी जेजू मुखार उबारया. मोगळा सुमिया, आज आमी वेलंकडी मायेक मानकन 25 वर्सांच्या वाड्या फेस्तोचो संभ्रम आमी आचरसूंच्या ह्या संदर्भी आमच्या वाड्याच्या सर कुटुंबासल्यांक तुका समर्पितांव. एकामेका माया मोगान जियोवन एकामेकाच्या कश्टांक आदार दिवन आनी वाड्या जमत आनी सर चटुवटिकेनी उर्बेन भाग घेवंक तुजो आदार दी म्हूण मागतांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, आमच्या वाड्याच्या सर उतारप्रेच्या संद्यांक तशेंच सर पिडेस्तांक आनी एकसुरी जिणी जियोवच्या सर संद्यांक तुज्या कुमकेचो हात दी. तांच्या जिवितांत तांकां कांय उणेपण बगनाशें आनी बऱ्या भलायकेची जिणी तांणी जियोवंक तुजी कृपा आमी मागतांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मोगळा जेजू, आमच्या वाड्याच्या सर भुरग्यांक तशें युवा जणांक तूं जणवायन भर. तांचे थंय आसलीं तालेंतां तूं उर्जीत कर. समाजेन तशेंच आमच्या फिरकजेन मोठो वावर तांणी दिशें तुजी कृपा आमी मागतांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, परगांवांत वावुरच्या आमच्या कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांक तूं बऱ्या भलायकेन सांबाळ. तशेंच देवादीन जाल्ल्या आमच्या सर्व कुटुंबाच्या सांद्यांक सासान विशय लाभय म्हूण मागतांव. मोगळा बापा, आमच्या फिरगतीच्या विगर बापांक तुज्या बेसावांनी भर. तांच्या मिसांव वावरांत तांकां यशस्वी लाभय. सर्व फिरगज कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं उर्बेवंत कर आनी बरें फिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक तुजी कृपा लाभय. आमी हातीन घेतिल्लें आमच्या इगर्जेचें आनी याजकाच्या वस्तेघराचें काम बऱ्या तरान पंथाक पावोवंक तुजी कृपा आमी मागतांव. ही आमची प्रार्थना सुम्याची केल्या मागण्या मारी पाताक आमी भेटून दिवया. सांगात आमी म्हणया, आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पयसां, तुजें राजन मायो, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आनी आमचे चुकल्यांक उक्षितां तशें आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताळें पडूं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. मुरयेक आमी वंदून घेवया.
भगीन पुस्तकाचे फुले नेवर आमकां आमचे देव आमच्या दुश्मनांचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. विधी व्यवस्थित रितीन चलोवन गेल्या आणि भुक्तीपणी वांटिली जावन सहकार दिल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आतां वेलकम ड्रिंक तुमचे समोर येतले ते तुम्ही स्वीकार करचे. आम्हा समेस्तांक नृत्यद्वारी स्वागत करूंक मुखार येतात आमच्या वाड्यांतली वसाहत. आमची मनाची सैरी आमचे फिरगस विकार बाप फादर रोनाल्ड पिंटो, फिरगस गोळी परिषद उपाध्यक्ष आणि आमचो वाड्या सोगुरकार मानेस एनरी डिकुन्ना, फिरगस गोळी परिषदेचो कार्यदर्शी आणि सांजुजे वासवाड्या सोगुरकार मानेस डोल्पी पिंटो, सर्व आयोगाचो संयोजक आणि आमच्या वाड्याचो प्रतिनिधी मानेस विनोद पिंटो,
फिरगज ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची संचालकी मानेस्तीन मारिना डिकुन्ना हांकां वेदिक आपोवन हाडच्याक आमच्या वाड्याच्या गुरकला लागीं हांव विनंती करता. मनाच्या सैरांक आणि जमलेल्या समेस्तांक स्वागत करूंक मुखार येता आमच्या वाड्याचो गुरकार मानेस्त हेनरी डिकुन्ना. मग छानो आमकां आज सांगाता मेळोंक एक समुदायांत जेजू नांवान वयलो वेळ कुर्सूंक जेजून आमकां हांगा जमयला. सकाळच्यांनी आमच्यो जमयला आसता आनी तशेंच हांव ह्या वक्ता आमकां सांगत हाडल्या जेजूक अर्गां दिता. आज आमी वेलांकनी वाड्यागारा 25 वर्सांचो वाड्या फेस्ताचो दीस आचरण करता. आमच्या मालगड्यांनी सांगता मेळचो आनी सांगता वावुरचो भाव बांदवपणाचो सांगता वावुरचो भाव बांदवपणाचो सेगून आमचे मदें वंपलां आसता. तांकां आज हांव सर वाड्यागारा तर्फेन सस्नाचो विशय मागता. आमचे फेस्त संभ्रमूंक आनी तशेंच वाडो बांदून हाडूंक चिंतनांनी उतरांनी करण्यांनी आमी सर्व वाड्याची प्रातियेकलो वावुरल्या आनी तशेंच आयचें कार्य सोबोवंक जेसूची आशिर्वादां मागोवंक आमचे सवय आसात. आमचे पिरगजीचे विगार बाप मानादीक रोनाल्ड पिंटो बापानो तुमकां हांगा जमलेल्या सुमेस्ताच्या नांवी ह्या संभ्रमाक बरो स्वागत मागता. आमचे सगळें आसा आमचे पिरगज गोवळी परिस्थितीचो कार्याध्यक्षान तशेंच सांजुजे वासवाड्याचो गुरकार मानेस्त डोल्पी पिंटो तुकाय ह्या कार्याक संभ्रमाक स्वागत मागता. आमचे सवय आसा मानेस्त विनोद पिंटो सर्व आयोगाचो संयोजक ताका आमी हांगा जमलेल्या समेस्त तर्फेन स्वागत मागता. आमचे सवय आसा मानेस्तेन मारिना डिकुन्ना पिरगज मुळावी क्रिस्तांव समुदाय संचालकी ह्या वक्ता हांगा जमलेल्या समेस्तां तर्फेन तुका बरो स्वागत मागता. आमच्या पिरगेचे सर वाड्याचे गुरकार तांचो वेळ आमचे सगळे कुर्सूंक ह्या संभ्रमांत हजर जाल्ल्यात आसता. तुमकां समेस्तांक बरो स्वागत मागता आनी तशेंच आमच्या वाड्याच्या सर प्रतिनिधी आमचे सगळे आसात. सर वाड्याचे प्रतिनिधी आमचे सगळे आसात. तुमी वो वेळ आमचे खातीर कुर्सूंक हांगा तुमचो वेळ सोन हांगा येयल्यार तुमी आसता. तुमकां समेस्तांक सर आमच्या वाड्यागारां तर्फेन बरो स्वागत मागता. दया करून वाड्याच्या गुरकारांनी मुखार येवन मुखल्यो बसका सोबेच्यो म्हणून तुमचे कडेन खालती विनंती आसा. हांगासर हजर जाल्ल्या सर्वांक पिरगज विगार बापांक सर वाड्याच्या गुरकारांक गोळी परिशदेच्या संध्यांक एका सुत्रान सर्वांक पाणपडोतकाचो स्वागत. तुमकां समेस्तांक बरो स्वागत मागता. आनी तशेंच सर वाड्याच्या प्रति एका कुटुंबाच्या सर सन्यांक ह्या आमच्या
25 वर्सांच्या वाड्या पेस्त आचारांच्या संदर्भार सर कुटुंबाच्या सर सन्यांक बरो स्वागत मागता. देव बरें करूं. आम्हा सर्वांक स्वागत केल्ल्या गुरुकारामा तुमकांय मोगाचो स्वागत. आमच्या वाड्याच्या फाटल्या वर्सांची आणि 25 वाड्या पेस्ताची अमूल्य साधना सेवा आणि इतर विशया उगडास काडच्या वक्ता हांव उलो दिता वाड्याची प्रतिनिधी मानेस्तीन ग्लॅडिस डिकुन्ना हांकां वर्दी वचोन सांगच्याक आणि 25 वर्सांच्या वाड्या पेस्ताची झळक दिवच्याक. 2000 जानेवारी तावन 2025 डिसेंबर म्हणसर वेलांकनी वाड्यान जाल्ल्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची संक्षिप्त वर्दी. सुरवेर आमच्या वाड्यान 28 कुटुंबां वस्ती करनासली. क्रमेन उणी जावन प्रस्तुत 23 कुटुंबां आसात. थोड्या कुटुंबांची दुसऱ्या वाड्याक शिफ्ट जाली आणि थोडी दुसऱ्या फिरगजींत वस्ती करून गेली. वाड्यांत आतां 4-5 घरांनी प्रायवंत मात्र आसात. ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची जमत. सुरवेर आमी हर एका म्हयन्याच्या दुसऱ्या आयतारा सांजेर 4:30 वरार जमत चलोवन व्हरतल्या. कारणंतर फाटल्या 10 वर्सांतावन म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा सांजेर 5 वरार जमत चलयता. एका सालीन घरांनी आमी जमत दवरल्या वरवीं एकी घर सोडिनासतना म्हयन्यावार जमत चलयता. देवाचे उतर वाचतना जमलेली एका सालीन एक वाक्य वाचून मेळटा. हाचे वरवीं सगळ्यांक वाचूंक अवकाश मेळटा. हर एका वर्सा डिसेंबर म्हयन्याच्या दुसऱ्या आयतारा आमी आमचे वाड्याचे फेस्त संभ्रमता. आमी आमचे वाड्याचे फेस्त 2000 इसवेतावन सुरू केल्ले. त्या वेळार मनादीक बाब रिचर्ड रसरादो आमचो विगर जावन आशिल्ले. देवादीन फ्रांसीस फर्नांडीस वाड्याचो गुरकार जावन आशिल्लो. पयल्या वर्सा तांणी ताच्या घरा स्वंत खर्चान जेवण करून पेस्ताचे आरंभ केल्ले. वाड्या घरा सांगाता मेळून रांदतल्या. आज पर्यंत आमी कळनासतना हर एका वर्सा सांगाता मेळून रांदप करून हें पेस्त आचरण करता. ह्या ताच्या बऱ्या मनाक आमी ताका आभारी जावन आसा आनी ताका ससनाचो विशय मागता. आत्मीक वाडावळ. वाड्यान देवाचे उतर वाचूंक अवकाश लाभलेल्यान 16 जाणां इगर्जीन देवस्तुतेंत वाचपाक प्रार्थना वाचूंक मुखार आयल्यान. फिरगजीन जावच्या पेस्ता वेळार वाड्याच्या लितुर्जी वेळार आमी सक्रीय रितीन वांटो घेता. इगर्जेची नितळाय सिमिस्त्रेची नितळाय श्रमदायान आसतना 16 जाणां वांटो घेतात. पिडेस्त प्रायवंताच्या घरांनी वाड्या घरांनी सांगाता मेळून मिसाचें बलिदान भेटयलां. ह्या वेळार सर पिडेस्त प्रायवंतान सांगाता हाडला. वर्सान 3 फावटी तांकां कुमसारां आनी कुमगार सेवंक सादी जावचे बरी पडयलां. सुरवेर करजमाच्या दिसांनी हर एका प्रायवंताच्या पिडेस्तांच्या घरांनी कुर्सावाट चलयल्या. आतां थोड्या वर्सांतावन करजमांत इगर्जीतावन दिल्लो कुरिस्कान घेवन सगळ्या वाड्याच्या घरांनी कुर्सावाट करता. सगळ्या वाड्याच्या वर्सावर कुर्सा मैदानार आसच्या कुर्सा कडेन जावच्या मिसाक बचपे फिरगजीच्या 2 वाड्या सांगाता मेळून आमचो पुरतो सहकार दिवन आसा. तांच्या सांगाता मेळून हर एका वर्सा ताळयांच्या आयतारा कुर्सा कडेन कुर्सावाट करता. वाड्यांत मनोरंजन. हर एका वर्सा आमी ऑगस्ट या सप्टेंबर म्हयन्यात वाड्याचे खेळ चडयता. सकाळीच्या वेळार येवन दनपरां जेवणा सवे खेळ संपयता. जिखलेल्यांक वाड्याच्या पेस्ता दिसा भोवमान दिता. वाड्यातावन यात्रीक पयन पिकनीक आसा केला. सांगाता मेळून कोंकणी पिंतुरां पळोवंक गेल्या. बोरीं कामां. वाड्यान मोर्न जाल्ल्या वेळार त्या घरा मोर्न नानू न्हेसोवंक सांगाता मेळ्ळ्या. इगर्जीन तशें घरान मोर्नाची तयारी केल्या.
वाड्यांतल्या एका गरजेवंत कुटुंबाक मरण जाल्ल्या वेळार वाड्या घरांनी सांगाता मेळून सगळो मरणाचो खर्च पडयला. आमच्या वाड्यांतल्या अक्रिस्तांव पावंड्यांच्या भुरग्यांक शिकपाक कुमक केल्या. थोड्यांक वस्तुरांची कुमक केल्या. वाटेच्या समस्यांक परिहार लाभयला. वाटो नितळ केल्यात. मार्गादेगेर घाल्लें प्लास्टीक आरावन कान मारोग नितळ केला. साक्रिस्तीक फॅन आनी थोड्यो गरजेच्यो वस्तू दिल्यात. फिरगजींतल्या पिडेस्तांक वाड्यातावन दान जमोवन कुमक केल्या. प्रतीक जावन शैक्षणीक, सामाजीक, राजकीय आनी हेर क्षेत्रांनी साधन केल्ल्या व्यक्तींक सन्मान करून तांकां वाड्या तर्फेन उत्तेजन दिलां. आमच्या वाड्यांतल्या हर एका संध्याचो जल्म दिवस व्हॉट्सअप ग्रुपार घाल तांकां उल्हास पाठयता. वेलंकनी मायेच्या मजतीन आमचो एकवट, मायामोग आनी आमचे वाड्या समुदाय बळवून जावं दी म्हूण मागता. देवान मरये माये मरिफात आमचेर वतलेल्या सर देण्यांक अर्गां दिता. वाड्यांत सेवा दिल्ल्यांक आनी तशेंच उर्बेन वावर करून आसच्या सर वाड्या घरांक देव बरें करूं म्हणून म्हजी ही वर्दी आखेर करता. 25 वर्सांची वर्दी बरोवंक कुमक केल्ल्या श्रीमती एग्नेस कोन्सेसो आनी श्रीमान विनोद पिंटोक हांव थँक्यू म्हणटा. वर्साचो उगडास व्हड मुखान जिवाळ केलेल्या मानेस्तीन ग्लॅडिस टिकून तुमकां देव बरें करूं. फाटल्या वर्सांनी आमचो वाडो जिवाळ उठच्याक सेवा दिल्ल्या आनी आमचे मदें आसच्या गुरकारांक मान करूंक आशेता. विनंती करता श्रीमती आणि तडिसूज लागीं हे कार्य सोलोन वटच्याक. मोगाचनो, आज आमच्या वाड्यान येदोळ मनसर सेवा दिल्ल्या गुरकारांक आमी शुभाशय पटोवंक आनी तांचो उपकार भोवडोवंक आशेता. मस्त जाणांनी वाड्यांत आमच्या सेवा दिल्या तरी गुरकाराची सेवा विशेष. आज आमचो वाडो एकवटीत, जिवाळ आनी क्रियाळ आसा तर आज सुस्निकायेन तांणी दिवची सेवा विशेष जावन आसा. तांचो आमी सर उपकार भोवडटा. आतां तांणी मुखार येवन आमच्या विगर बापातावन मान स्विकार करचो. श्रीमान जॉन डिसोजा, हे 10 वर्सां जावन आमच्या वाड्यान गुरकार तशेंच पिरगजेंत 2 पटी सेक्रेटरी जावन तिणें सेवा दिल्या. 4 फूट तशेंच श्रीमान एंड्री डिकुन्ना तांची सेवा हांवें काल सांगचें म्हूण म्हाका कळ्ळें. हांव 25 वर्सां जालीं हांगासर येवन. त्या दाडा तावन तांणी गुरकार उपाध्यक्ष म्हणून हांव सांगना, कित्याक म्हळ्यार मस्त सेवा तांणी दिवन आसात पिरगजेंत. तशेंच आमच्या वाड्यान 2 कोटी गुरकार जावन तांणी सेवा दिल्या. तांचो आमी सर्वांचो उपकार भोवडटा. तशेंच आज आमच्या वाड्यांत पयले सेवा दिल्ले थोडे गुरकार आज हांगासर आमचे सवेनांत मरण पावल्यात. तांणी वाड्यांत वाडो जिवाळ उरोवंक प्रयत्न केल्ले वरवीं आज आमचो वाडो एकवटीत जावंक कारण जाला आनी आज तांचो आमी सर्वांचो उगडास काडटा आनी तांकां आमी सर सस्नाचो विशय मागता. आमच्या वाड्याच्या फाटल्या 12 वर्सांच्या तांडेल्यांचो उगडास काडून मिनात घेतिल्ल्या मानेस्तीन आणि तडिसोजा आमच्या सर्वांचे दिनवास. ल्हान क्रिस्तांव समुदाय फिरग संचालकी मानेस्तीन मारिना डिकुन्ना आमकां उद्देशून 2 उतरां उलयची म्हूण विनंती करता. चेर आसल्या आमच्या मोगाळ विगार बापानो तशेंच मानेस्तानो वेदी मुखार आसल्या गवळी परिशदेच्या सर संध्यानो, सर वाड्याच्या गुरकारानो आनी तशेंच वेलंकनी मायेच्या ह्या वाड्याच्या कुटुंबाच्या सर संध्यानो तुमकां बरी सांज मागता. तशेंच 25व्या वर्साच्या ह्या संभ्रमाच्या आचरणाक तुमकां शुभाशय पटयता. आमच्या फिरगजींत पयल्या फावटी जमत आचरण करचे 25व्या वर्साचे आचरण वेलंकनी वाड्यान पयल्या फावटी आचरण करचें जावन आसा. तुमकां जाय की बसची सवय
ल्हान क्रिस्तांव समुदाया प्रमाणे ह्या वाड्यान सर कुटुंबां मोगान त्यागान सेवेन तांचो वावर दिवन आसात जिवन आसात आनी देवाच्या कुशे प्रमाणे तांचे काम ते मुखार सून आसात तांकां सर बरें हांव मागता आनी जेजूचो समुदाय म्हण ती तांच्या वावरा वरवीं ती दाखोवन आसात आनी हो वाडो जिवाळ आसा आनी तांच्या वावरांनी तांणी ह्या वाड्यान मात्र न्ही आमच्या पिरगजींती तांकां तांच्या वावरा वरवीं तांचो वावर एक बऱ्या अपुरबायसो जावन आसा तशेंच वेलंकनी मायेची भरपूर आशिर्वादां ह्या वाड्याचेर आसात कित्याक म्हळ्यार ह्या वाड्यांत तालंतवंत भुरगीं युवजनां आनी मालगडी आसात आनी ह्या वाड्यांत एकामेका कुटुंबांनी सदावत माया मोग एकवट आसा आनी हो माया मोगांनी एकवट आनी सोडून दी म्हूण हांव मागतां आनी तुमकां परत्यान ह्या फेस्ताचे सुभाशय पटोवन म्हाका अवकाश करून दिल्या तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं. श्रीमती मारिना डिकोन्ना. आमचे मध्ये आसात फेगस गोळीक पैसे दिसो कार्यदर्शी मानेस डॉल्फी पिंटो या कार्याक उद्देशिसून 2 उतरां उलोवच्याक. वेळेर आशिल्ल्या मोगाच्या विगार बापानो तशेंच फिरगस गोवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष आनी ह्या वाड्याचो गुरकार आनी विनोद तशेंच आमची मारिना डिकोन्ना तुमकां सुमेस्तांक आनी हांगा वेदी मुखार आशिल्ल्या सर वाड्याकारांक वाड्याच्या गुरकारांक वेलंकणी मायेच्या समर्पण दिल्ल्या ह्या वाड्याच्या फेस्ताक 25व्या वर्साच्या रुपयोत्सवाक चड वाड्याकारांक हांव परबी पाठयतां. एक सांगणी आसा वासुदेव कुटुंबकम म्हळ्यार संस्कृत भाशेची एक सांगणी ही सगळो संवसार हे कुटाम जावन आसा वासुदेवकम कुटुंबकम अशें म्हळ्यार सगळो संवसार म्हजो कुटाम जावन आसा. ही चिंतना आमी मतीन दवरून क्रिस्ती जिवीत आमी जियेत आसतना मनशाच्या प्रवृत्ती ती अशीच आसा की चड कुर्ल्यो आमी जर पळयता जाल्यार एका आयदनान घाल्यार या कुरव्यान घाल्यार ती एकी भायर वचनात गई कित्याक म्हळ्यार त्यो एक आपणाचे एकल्या झोपा एक फाटी ओढून एकल्या झोपा एक फाटी ओढून भायर वचनात त्या बरी पळयतात. ती मनशाची प्रवृत्ती तशीच ती आमच्या भितर ती आसा आनी आमी दुसऱ्यांक बरें जाल्लें पळोवंक आमकां तितलें बरें लागना. दुसरी बरी जावनची पळोवंक आमकां तितलें बरें लागना. हांव ताचे बरी जाल्लो जाल्यार कितलें बरें आसता म्हण आमी चिंतचें आनी ही प्रवृत्ती आमची स्वाभावीक जावन आसा. ह्या खातीर ही प्रवृत्ती आशिल्ल्यान देव मनीस जावचे भाग आमकां मेळ्ळे नाल्यार आमकां मेळचे ना कोण ना. आमी सुद्दां चिंतचें बसून अशेंच ह्या प्रवृत्ती खातीर कोण ना देव मनीस जाल्लो ही मनशां जावन ही प्रवृत्ती पयस करच्या खातीर. आनी आज तुमकां वेलंकणी वाड्याकारांक हांवें सांगूंक आशिल्लें इतलेंच. म्हज्या आदी तिणें जें कितें सांगूंक आसा पुरो सांगलां. एक उर्बेस्त एक आदर्श भरीत वाडो जर आमचे पिरगजेंत आसा तर जाल्यार तो वेलंकणी वाडो जावन आसा. आनी फाटल्या 25 वर्सांत हांव न्हू हर एका म्हयन्यांत वाड्याची जमच चलोवची आनी तें न्हय आसता हर एका वर्सा फेस्त आचरण करून एकवट दाखोवचो तितलें ससारायचें न्ही आनी सुलाबायेचें न्ही. म्हाका मस्त मेहनत आसा फकत गुरकारान माती केल्यार पावना. सर वाड्याकारांचो साकार जायचे आनी तुमी समेस्त हांगा हजर आसात ती हाका एक उदाहरण जावन आसात. तुमी समेस्त न्ही 25 वर्सां जावन वाड्याचे जमती चलयल्यात फेस्तां आचरण केल्यांत आनी तुमकां न्ही जाय की आमी उल्हास पाडयचेच आनी तुमकां परबी पाठोवचे आमचे एक नियम तशें आमी पाळचें जावन आसा. दुसरें कितें म्हळ्यार जननी जन्मभूमीच्या स्वर्गादपी गरियासी. जननी म्हळ्यार आमची आवय. जन्मभूमी म्हळ्यार आमी जल्मल्लो गांव ती सर्गाच्या की चड श्रेश्ठ गई. आनी तुमकां वेलंकणी वाड्याकारांक देव माई तुमची आवय जावन मेळ्ळ्या तुमची एक पात्रोण जावन मेळ्ळ्या ते तुमचे बाग जावन आसा. आनी हे तुमी घेतिल्लें बाग तुमी मुंदरसून आसात आनी तुमी दुसऱ्यांक एक आदर्श जावनच्या रितीन ते आसात. त्या खातीर
म्हाका ह्या वाड्याक येवचें म्हळ्यार केदाळे म्हाका संतोषूच एंट्रीन म्हाका केदाळे आपयल्यार म्हाका बरें लागचें म्हळ्यार ह्या वाड्याक येवंकूच. कित्याक म्हळ्यार तो एक संतोष तो संभ्रम हांवें भोगला आनी म्हाका तो एक आदर्शीत जावन आसा. तुमकां सोमेस्तांक ह्या वाड्याकारांक वस्तू तालेतून भुरगे आसात तांकां 2 जाण तांतीक आंब्या बरी आसा म्हणटा पळय तशें आसात. ते आसले जर जाल्यार सर कामां जातात. वाड्यान मात्र न्ही आमचे भिरगजींची तशेंच तर तांचे कडेन कितें सांगलें तर जाल्यार ते ना म्हणनात आनी ते जायनासतना रावूं की रावना खंडीत जावन जाता आनी ते करतातच. देखून तांकां दोगांयकी म्हजी कितें आसा तातूंत तांकां दोगांयकी विशेश जावन एक कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी थँक्स म्हणाजी तसं कामाची बऱ्या तरेन करतात. तशेंच तुमी हांगा तुमी आसात ते हेर युवा जण आनी मलगडे तुमी जावन आसात आदर्श आनी युवा जण तुमी जावन आसात आमचे पिरगजेचे कांबे. हें आमी सदांच उडास दवरचें आनी जें कितें आतां 25 वर्सां तुमी आचरण करतात तें 50 वर्सां जावन दीत 100 वर्सां जावन दीत म्हणून म्हजी आशा जावन आसा. तुमकां समेस्तांक म्हज्या तुमच्या फेस्ताचे परबी वाटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आमकां उद्देशिसून उलयला श्रीमान डोल्फी पिंटो. तुमकांय देव बरें करूं. फिरगस सर आयोगाचो संयोजक श्रीमान विनोद पिंटोची आमच्या वाड्या फेस्ताचेर तुमची जाणवायची 2 उतरां. वेदिर अजरसच्या विगार बाप्पाडो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आणि ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची संचालकी आणि सर्व गुरकारांगा सर आसात आणि सर्व वाड्यागारांनो गोळी परिशदेच्या संध्यानो 2 रितीन उलयचें पडटा. एक वाड्या तर्फेन आणि 100 वर्सां जावन सर्व आयोगाचो संयोजक जावन आणि एक थोड्याच दिसांनी म्हळ्यार आज तारीख आनी 15-16 दिसांनी म्हजी अवधी सोंपता. देखून म्हाका 5 मिनटां दिल्यांत 6 मिनटां जाल्यार तितकेशें म्हाका सुसून वरां. 25 वर्सांच्या वाड्याच्या फेस्ताच्या संभ्रमाक उरती तयारी आज ह्या वाड्यान हांगासर केल्या. 25 वर्सांचो संभ्रम मेळचो भोव अप्रूप आनी तो एक अपूर्व संभ्रम. सगळी वेळार तो मेळना. संघ संस्थांक आनी प्रमेळनां सुरू जातात. आळमे पडलेल्या बरी फुलतात आनी ते थंयसर थोड्या पटीन भोंवतात. पूण हो फुलुल्लो संभ्रम येदोळ म्हणसर 25 वर्सां म्हणसर आयला तर हातूंत थोड्यांची मस्त मिनत आसा. पयलें देवादीन आमचो पेन्श्यामाची पतीन आयल्या. ती बुजपे गेल्यार तिचें नांव हांगासर आसा गे ह्या बुजप्यान एंटर केलां उत्तना नासोली जाल्यार ती वेळार आयल्या. फस्ट आयली ती वेळार सगळ्याच्या पयलीं आयल्या. तिच्या पतीन सुरू केल्लें उडलूस आमी सांगलें तिणें तिच्या करसार त्या वेळार सुमार 25 वर्सां पयलें हांव आयिल्लो 2004 हांगासर. ताच्या पयलींच हें फेस्त सुरू जालां. तोळूस सुमार 3-3.5 हजार रुपये खर्च आसलो हें फेस्त करचें म्हळ्यार तें ताणें सुरू केल्लें. आनी ताच्या सांगाता हाताक हात दिवंक एक 4 जाण स्त्रियो आसली. एक आमची फ्लोरा टिचर आज ना हांगासर ती सांगात दिताली. एम बाय आसली ती फुल्ल सपोर्ट आसली पुराणांच्या कामा विशयांत आनी ती सगळी पळयताली. लुईस टिचर देवादीन तिका सस्तांचो विशय मागता कित्याक म्हळ्यार ती सगळें बरोवचें इगर्जेचें पुरा कितें प्रार्थना आसात तिणें ताका बुन्याद घाल्ली. आनी आग्गीबाई आतां जाल्यार सांगता 25 वर्सांची वर्दी तिका पेपार नाका. ती हांगा रावल्यार 25 वर्सांची वर्दी खंयचीय नाका. ती कोण कितें आसलें कितें म्हणून तिणें पोर सांगतानाच म्हाका एक तर अजाप जालें. 25 वर्सां आसल्या बरीच तिणें सांगल्यांत. पूण इतली तिणें काम करतना तांकांय मस्त आयकूंक मेळ्ळां ह्या वाड्यांत. मस्त म्हळ्यार मस्त. एका स्त्री आतां नान तें कुटाम तांणी तांकां एक बिरुदी दिलां. वेलंकणी वाड्याच्यो कितें राताम सुरू जाता ताका एक बिरुद दिवन त्यो म्हणून त्यो 4 जाण स्त्रियो राताम सुरू जावच्यो वेलंकणी वाड्याच्यो म्हणून आज नान त्यो हांगा दिसना ते कुटाम दिसना. तशें बिरुद आनी घेवन ती पाटी पळोवना तांणी. पाटी पळोवना वाडो तांणी सोलोवन गेला तर तांचो त्याग वर्तो जावन आसा. आयोग संयोजक जावन म्हजी उतरां तर फाटल्या 6 वर्सांनी तुमी दिल्लो सहकार वर्तो. बाप एडवीन ताचे उपरांत ग्रेगरी आनी ताचे उपरांत फादर रॉनी. एडविनान त्या वेळार काही कळोवना आमकां 3 वर्सां कितेंच कळोवना. ती सुरवात मात्र ग्रेगरी आसलो सहकार दितालो.
कोणाची समस्या कारण आमची भलायकी किती पाड करची म्हणालो एक दीस देखून मागीर हांव सड्ड हें करून दुसऱ्यांची समस्या कारण आमची भलायकी पाड करची बरी न्ही म्हणालो देखून जाल्यार कामां केल्यांत आमी पूण फादर रॉनी आमच्या वारडेसो डिरेक्टर हाजो आमच्या आयोगाचो तशें तांणी उमेद कान गेल्या आनी बरीं कामां केल्यां ह्या कामाक तुमी सांगात दिला प्रत्येक जण वाड्याच्या गुरुकारांनी आनी आयोग संचालकांनी म्हाका एक परतो समतोच बघता सिंतीबाया पळयता काल कामां करया म्हणटा नाही करयांत म्हणून केदाळाय ती फाटी हें करनातली उरली आनी सांकार दिला सांगातच आमची प्लेवी येवन पावना म्हणून दिसता प्लेवी आनी आमचो शरोनान तो एक संचालक जावन आशिल्लो आनी आमचो अल्पोन्स येवन पावना बरो सहकार आमी दिला ह्या आयोग हातूंत म्हाका मेळिल्लो एक अणभव आसा पळय म्हज्या सगळ्या जिणेक पुरो तितलो बरो व हातूंत खंयच्याय युनिवर्सिटीन ते मेळनासलो तितलो म्हाका अणभव आमच्या आयोगांत मेळ्ळा हांव खंय वचून आनी उपयोन येता हांव केद्या व्हडल्या समुद्रांत गेल्यार म्हाका सगळ्यांक हें करचो मेळ्ळा कित्याक केदाळाय आयोग संयोजक जावचे कोणाकी चान्स मेळ्ळ्यार दयेकन ते सुखय नाकात कित्याक म्हळ्यार हातूंत मेळचें शिकाप आसा पळय मस्त बरें कित्याक म्हळ्यार हांव पयले पाद्र्याक म्हळ्यार म्हाका जायनातलें पाद्र्यापान आमच्या फिरगजीच्या खंयच्याय कुटुंबाक दुखयल्यार हांव केदाळाय बक्षिनातलो नायकी पूण हांगाय सुरू केल्लें हांवें पाद्र्याप आमचो येताना सकाळी पाद्र्याप येताना आमचो पाद्र्याप आयलो कितें आयला बा ह्या पटी हांवें चिंतलें पयल्या पट पूण आमचो पाद्र्याप तसो न्ही तो सूख केल्ल्यांक तेदाळस तिदविता तो तिदविता मात्र न्ही तुवें केल्लें बरें जालें पूण तातूंत एक मिस्टेक जाली म्हणटा तो परत्यान सांगता परत्यान 15 दिसा उपरांत तुवें बरें उलयल्लें आपणें तें बरें जालें पूण तातूंत एक मिस्टेक जालें म्हणटा परत्यान आनी मेळटा ना तुवें केन्ना बरें जालां तें बरें जालां तातूंत एक ल्हानशी मिस्टेक जालें म्हणटा तशें म्हळ्यार खालें उरतें बरें जालां म्हणून न्ही तुवें बदली जायची म्हणून ताणें लास्ट हांव चिंता एका वर्सांत ताणें म्हाका फुल्ल बदली केला आमच्या पाद्र्यापान देखून हांव तांकां उल्हास पटयतां विद्यार बापान एक रुपांतर करचे एक शाती तांचे कडेन आसा तांकां पळोवन हांव शिकलां देखून कित्याक म्हळ्यार हांव तांकां त्या विशयांत हांव मानता आयोग गोवळीक वावराचो एक व्हड वांटो जावन आसा तो आमी अजुनूय समजोवन सोकोंक ना तरी फाटल्या 3 आनी 3 वर्सांनी जायतीं कामां बरीं कामां जाल्यांत आनी तुमी सहकार दिला आनी मुखलो संयोजक जावन मनीस तेंट डिकूना हांगासर आसा ताका चड कश्ट जावचे नात कित्याक म्हळ्यार ह्या फावटी नवी गोवळीक परिशद जाल्या बारी उर्बेवंत संदे कोणाकी प्रोत्साहन केल्ले संदे हांगासर ना ते उर्बेवंत संदे हांगासर आसात आनी नवी गोवळीक परिशद नव्यान जाता आसतना म्हाका परत्यान उडास येता 50 वर्सांचो संभ्रम गोवळीक परिशदीचो 50 वर्सांचो संभ्रम केल्लो टावन हॉलांत ते कार्दिनाल आशिल्लो फादर मुल्लर्स ऑडिटोरियमांत आनी थंयसर कार्दिनाल फिलीप नेरी आयिल्लो ताची उतरां म्हाका आतांय उडास येतात फिलीप नेरीन सांगलें तुमी गोवळीक परिशदीचे संदे ताणें उलोवन मस्त उलयला तो आतां म्हाका ते गुंता ताणें उलयलें तुमी सेवाक तुमी आडळ हे करचे न्ही कोण धनी न्ही तुमी सेवाक जेजून पांय धुवचें काम सेवकाचें न्ही गुलामाचें काम तर केलें तर तुमी कोण हय आमी तुमी एकामेकाक सेवा करा म्हणून सांगलें ती उतरां तांणी सांगलीं मस्त बरें उलयलो त्या दीस हाच्या पयलीं हांवें हांगासर एम.ए. जाताना समज जाताना ही उतरां हांवें सांगल्यार फिलीप नेरी आयिल्लो कार्दिनालाची ती उतरां आसात आमी एकामेकाची सेवा करूंक मात्र आमी हांगासर अधिकार सुलोवंक न्ही कोणी आमी गोवळीक परिशदीचे संदे कित्याक जेजूनच आमचे पांय धुले म्हणटा आसतना आमी कोण आज आमी उद्गार आयकलो न्ही उद्गार आयच्या मिसाचेर आमी उद्गार आयकलो जेजू देवळाक येता आसतना ताका एक कोवळो दिता की वसोंक खंयचो कोवळो तो इजाया प्रवादीचो कोवळो ताचे कडेन येता तो कोवळो उक्तो करून जेजू म्हणटा देवाचो प्रेरकात्म म्हजेर आसा दुर्बळ्यांक बरी खबर आनी दनसितेल्यांक सवकासाय दिवंक
बापान म्हाका अभिषेक केला. कुड्ड्यांक दिश्ट, तोट्यांक सोलोवंक, मेल्ल्यांक जिवंत करून उठोवंक देवान म्हाका धाडला. म्हणून देखून ही नव्या गवळी परिशदेच्या संध्यांक 3 सुत्रां पुरवां तुम्ही प्रमाण वचन स्वीकार करता आसतना देवाचो प्रेरक आत्मो आमचेर आसा, आमच्या सर्वांचेर. तांचेर मात्र न्ही, उरल्या सर्व संध्याचेर. कित्याक म्हळ्यार मनशा सैम परत्यान परत्यान मेळना. म्हाका हे पोरये सोपान पडलें. सोपान पडलें काल गुते इगर्जेची इनॉग्रेशन जाला. फस्ट मॉर्न मुजेंस नव्या इगर्जेंत फस्ट मॉर्न मुजे म्हाका चिंतून कालेंगी जालें. देखून म्हाका एक काल चिंता आपूण करता ना, परत्यान 2-3 कोटी तेंच चिंता पाहिलें म्हाका. पूण खुशीत म्हाका कांय दूख म्हूण बगोवना. तशें कुणच्या सैम मेळचें बारीस अप्रूप तें आमी आनी एकटी मेळोंक जायना. आनी तूं कितें करूंक आसा तें आमी करूंक आसा. दुसरें आमकां मेळना. आज मस्त वड्या घरां सादारण एकाच कल्लराचे हें घालून बसल्यात न्ही, कपडां घालून बसल्यात. खुशी जाता. हांगा गुलाब आसा. हाज्या पयल्या पदरापण एक पाकळी घालून उडयल्लो म्हाका आतांय उडास येता. एम बाय करगे कोणाकर कोणा बाय एक पाकळी काडून उडयली अखेर गुलो बुत्त उरोवंक ना. पदरापण सक्कडी पाकळ्यो सांगाता असल्या वय सक्कडी पाकळ्यो सांगाता असल्यार मात्र गुलोबाक सोबाय आसा म्हणले. तशेंच मागीर आनी एक सांगला आमी वय बरें सक्कडी एकतल्याक आसचें बरें, बैली देख न्ही, सुनो काडिल्ले पोंड न्ही. आमी हरिएका सांगाता उरल्या संगतींनी आत्मीक संगतींनी आमी एकतलेक आसूंक जाय. आमची वाड्यांत कितेंय जाताना कोणाकरी कसलोच मनस्ताप नासतना आमी एकामेका एकच मनान आसूंक जाय. सगळ्यांक आमी आतां कितेंय आमची आतां आगीबाई तांणी सुरू केल्ले एक बर्थडे ती घालता. आज आसलेसो बर्थडे आमी विश केल्यार सगळ्यांक विश करीचे. ते जाल्यार आमकां बरें मन जाता. ताका हांव तांगेर गेल्यार हांव वचना. आतां ना तें आमच्या वाड्यान ना. आनी तशें आसूं नजो केदाळे हर एकल्याच्या घरा आमी एक सेवक जावन एक गुरकार या प्रतिनिधी जावन ताच्या घरा फंक्शन जाताना या हांव वचना, या थंय हांव मग्ना जमत एक वचना, तांगेर हांव वचना, या लोकांनी म्हळ्यार आमच्या कुटुंबाच्यांनी हांव त्या घरा वचना ह्या घरा वचना अशें आसल्यार वाडो केदाळे इल्ले मनस्ताप आसता. ते तशें कशें कितेंय नासतना आमकां मेळिल्लो एक जल्म थोड्यांक सुद्दां पार उतरला. आमचो म्हजो जाला आनी थोडेशें तें उरल्यात. आशिल्ल्यांत आमी बरें जिवेया, एकामेका संतोशान रावया, असलेंच फेस्तां करया आनी पाद्र्या पाटी आनी सगळे गुरकारांक आपया आनी संतोशान एकामेका भाऊ बांदवपणान जिवेया म्हूण सांगून म्हजी 2 उतरां करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मनीस विनोद पिंटो. फाटल्या 3 वर्सांनी आमच्या वाड्याची सेवा दिल्ल्या प्रतिनिधीची सेवा आमी वाड्याघरा मांडून घेवच्या बघता. तुम्ही आमचो मान स्वीकार करच्याक वाड्याघरातर्फे विनंती करता. मानेस्त ग्लॅडिस रिकून आणि मानेस्त विनोद पिंटो तुम्ही मुखार येवन विगार बापा तावन मान स्वीकार करचो. या वर्सा चलयिल्ल्या केळ्या स्पर्धांनी जिखल्यांक उल्हासूंक आमी खुशी उरताव. नांवां वाचून सांगूंक मानेसन ग्लॅडिस विकुना हांचे कडेन विनंती करता. हांव उलो दिता फिरगज बिगार बापा लागीं इनामां वितरण करच्या. नंबर गेम खेळ. फर्स्ट लितिशा डिसोजा. सेकंड झीना फर्नांडिस. बॉल bucket in girls. First Lionel Fernandez. Second Irene Fernandez. Pura Fernandez. दुकराक शिमटी सोडोवची. फर्स्ट झीना फर्नांडिस. सेकंड आयरीन फर्नांडिस. फोर्थ चिटी पास करच्यो. फर्स्ट
बॅप्टिस्ट नजरेत आणि सेकंड अलिशा नजरेत. देवबरी करूया. विनंती करता तुमचे जाऊन हा संदेश. Pedice aso yawades gulkar Pegay so padesh manes Henry Rikuna Pegay so karedeshi manes Dolphy Pinto Sanzuze waswade so gulkar Lan Kristan Samudaichi Sanchalaki manes na Marina Dikuna त्यावेळेस प्रतिनिधी आणि सर आयोगाचो संयोजक मानेस विनोद पिंटो सवाड्याच्या गुरकारानो प्रतिनिधीनो आणि प्रत्येक जावन पलंकनी वाड्याच्या सर कुटुंबाच्या सन्यानो पहिल्यान पहिले तुमकां वाड्याचे बरें फेस्त हांव मागता. हॅपी फेस्त. 25 वर्सां जावन वाड्याचे फेस्ताचो संभ्रम सुलोन आसा. आज तो मुकुट वा रुपयाळो म्हणटा आमी रुपयाळो म्हणटात आनी आज सक्कड वाड्या घरा सांगात येवन पिरगयच्या गवळी परिशदेच्या सांद्यांक गुरकारांक प्रतिनिधी सांगाता घालून विविध संगती आमी घडोवन आसात. हांगा विविध संगती घडोवन आसा. त्या वखदा ह्या वाड्यांत सेवा दिल्ल्या सगळ्यांचो हांव उडास काडटा. वाड्याच्या गुरकाराचो सगळो उडास काडला. नांवां काडल्या ते दवळस हांव नांवां काडिना. सगळ्यांचो उडास काडटा. सर वाड्याच्या गुरकारांचो प्रतिनिधींनी सगळ्यांनी हो वाडो बांदून हाडला आनी सगळ्यांची मिनत आसा. देखून सांपावल म्हणटा एकलो लावंकू आनी एकलो उदक घालूंकू आनी एकल्यान पोळकावंक. 25 वर्सां पोळकावचे इंड्रियाबान 25 वर्सां पयले 25 वर्सां पयले आपणाचे बळसांतलेले पयशे घालून केल्ले कोणेक सुरू केल्ले कोणेक वेश्या मार वेश्या मार सुरू केले. आज तसो एक मुकुट मागीर संतोशान इंड्रियाबानी प्रतिनिधी आमी 25 वर्सां देखून हेंच जावन आसा आमची सेवा. जेजूच्या मिसावांत मनशांची आमची सेवा ती जावन आसा. आमी खंयचें सुरू करता तें देवाच्या नांवान मुखार वेता वा देव तें पंथाक पायता ताचें काम. देखून हें उडास आमच्या जिवितांत देवाचें काम कोणायकी आडावंक जायना. तो कितेंय करूंक आसा करता आनी तो मुंदास सुनरता. देखून सभापती आमच्या जिवितांत आमी चिंचा आमी केला आमी करना. देखून आतां फिरगयचें काम जाता. पुढच्या दिसा कोणें एका मनीस म्हळें पात्रांव काम करतना ना हांव काम करिना सड्ड हांवें देवाक सोडलां तें कित्याक ताणें करचें काम. देखून तो करता. हें सगळें ताच्या हातांत आसा. म्हजें उलोवचें पुराय येदोळ तुमी आयकलां न्हय. हय व्हडल्या गुंड चिंतपाचो व्यक्ती उडोल म्हणालो. हांव मस्त चिंता बसून तिशिल्लो म्हणालो. हांव मस्त चिंता बसून देखून तो चिंता तितलें हांव चिंतिना. चिंतून मांड्याचे केस कित्याक जोडोवचे तुजे तुवें म्हणलें उतर तें. आनी एकलो मानेस राती सोमा बरोवन हाडला. ताणें 2 पेजी बरोवन हाड सगळें सांगलां. सगळें ताणें विवरान दिलां आनी फेस्ताचे सगळे कितें संदेश आसा ताणें विवरान दिला. देखून हांव सड्ड कांय उलोवंक वचना. देखून पयल्या सुवातेर आनी आखरेक काल जावन आसा तुमकां सगळ्यांक बरें मागता. 25 वर्सां जावन वाड्याचें फेस्त तुमी आचारान करनासात आनी वाड्याचें फेस्त कंटिन्युअस 25 वर्सां जावन आसा. वाड्यान सगळें वस्तू म्हळ्यार वाड्यान बेस्ट वाडो आनी काले सगळें तांणी बिरुद्द दिला. हांव कांय त्या विशयांत कांय उलोवंक वचना. ह्या विशयांत उलोवं सक्कड वाडे म्हाका एकच जावन आसा. सक्कड वाडे सगळ्या वाड्यांनी वाड्या जमोवत जायचे फेस्तां जायचे ती आमची विगारांची आशा जावन आसा. 25 वर्सां जालीं वाड्याचें तुमचे वेलंकणी माय मोरी मायक भेटोवन दिलो. वेलंकणी माय 25 वर्सां जाल्यार वेलंकणी उशयता. हय ते वेलंकणी उशयता. एक ट्रीप वेलंकणी दवरयता तुमच्या वाड्याच्या लेकार कित्याक तुमचे पात्रोण वेलंकणी माय जावन आसा वा मोरी माय जावन आसा. तशें एक करी येता. दुसरें एक वर्सां तुमी फेस्तां करनासात आणखी मुखल्या दिसांनी कितें तुमचो बांद घट जावं दी. वाड्याचो बांद घट जावं दी. कुटुंबा मदें बांद घट जावं दी आनी सर बरीं कामां जावं दी. देखून आतां मुखेलपण घेवच्या वाड्या सुगुरकार एंट्री डिकोना आनी प्रतिनिधी ग्लॅडीस आनी विनोद पिंटो हांकां हांव शाबासकी पाठयता. आनी आयचें कार्यक्रम येद्या व्हडल्या संभ्रमान केलां आसता.
या घरचो येजमान विनोद पिंटो तो ताका कशें फेस्त आयलें कोत्ताय कशें आयलें तें आमी चिटी काडल्यो हय हांव आसलो त्या दीस कोणाक करचें म्हणल्यार सवाल आसतले वयर गी सकल गी तशें आसतलें आनी ह्या वेळार आमकां एक चिंता आपण चिटी काडया आनी आमी चिटी काडिल्ले हांव चिंता एमी भायर बसून त्या चिटी काडले चिटी काडटना विनोदाच्या घरा आयले आनी विनोद म्हणालो हांव आशेव नासलो खंय जेवण म्हजेंत नांव आयलें देखून आज विनोदान वक्ती तयारी केल्या वाड्यांत वक्ती दोनी गुरकारांनी आनी प्रतिनिधींनी वक्ती तयारी केल्या देखून हांव तांकां शबासकी पटयतां बरें मागतां तांच्या कामाक देव संपूर्ण वा चड आनी चड आशिर्वाद दितलो ताका करच्या फुडें उडून एक जोक आयकलो हांवें तें जावन आसा एक सासूमाई मागीर जावय आनी सासूमाईची जावय आनी सासूमाई खंय गेली होली लँडाक गेली वा पवित्र जाग्याक वा घेवन जागे इस्रायलाक गेली इस्रायलाक ती बेटेक गेल्ल्या वेळार काल जालें सासूमाई इल्ली अस्कत जाली सासूमाई अस्कत जावन सासूमाई कुक्कू जाली हांवें सांगलें न्ही हांवें सांगलें कुक्कू जावन म्हणून सासूमाई कुक्कू जाली वा मरण पावली आनी तेंच्या त्या जिजो जल्माल्या वा तेंच्या जाग्याच्या राब्बीन म्हळें आतां खाली करताय तूं तुजी सासूमाई मरण पावल्या तुवें पाटी वचचें जाल्यार तुका $50 तुवें खर्च करचें $50 $50 सद्द जातात न्ही पूण आंगात पुरचें जाल्यार $100 जाता तुका आंगात पुरचें जाल्यार $100 जाता होय देखून राब्बी म्हणालो ना आंगात पुरतो म्हणालो जावय म्हणालो ना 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 हांव पाटी व्हरता तिका हांव म्हज्याच गांवा व्हरता ताका राब्बी म्हणालो तुका $50 खर्च जाता तुका $100 जायना जाता पूण हांगा एकल्या पुरल्याक पयलें तो जिवान जाला तिसऱ्या दिसा हांगा जिवान जाला तशेंच कांय गडस जाल्या देखून हांव म्हज्या सासूमायक ती गांवा करता म्हणालो देखून हे एक जोक जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो धनी जावन आसा तिसऱ्या दिसा जिवांत जाल्लो तो जावन आसा देखून तो सलयता आनी ताका जावं महिमा 25 वर्सां जावन तुमच्या वाड्याचें फेस्त जाता तिनकयचें फेस्त मात 25 वर्सां मात कितले फावटी जालें म्हणलें सवाल कितले फावटी जालें काय 3-5 फावटी 5-6 फावटी 10 फावटी जाला देखून हे आमी एक सवाल आसा देखून हे एक सवाल तुमचे मुखार दोन हांव म्हजी उतरां करता देव बरें थँक्यू आमकां उद्देशून उलयल्ल्या आनी तुमच्या संदेशाक फादर तुमकां देव बरें करूं मानाच्या सैरांनी तुमचे खातीर अमानत करून दवरल्या बसके कुशीन वचून मुखल्या कार्याक वेदी रिती करून दिजे म्हूण आमची कल्ती विनंती वारी असो मुखार येतात विनोद पिंटो आनी टीम खंय पसरलय तूं वाड्याचें फेस्त खंयच्या तुका उडासच ना न्ही सकाळी रांदा पाणी करूंक आज गेल्ली न्ही गे वय मागीर वाड्याचें फेस्त म्हणटा म्हाका उदास आयलो कोलो पुरून बेड्याचें बेड्यागे बेड्याग या फोरूची गजाल कितें मांदेच्या कोळ्यान मस्त बेडो जावन पयशे दवरले वय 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 पोरू हांवें मस्त दवरले पयशे म्हळ्यार पोरू बेडो बरो जाल्लो पंदरा कितलो कितलो जाल्लो थोडे लाख मेळिल्ले जालें घटनें ताचे आयडियान हाची मानावी गे तुमची ती मानावी आयिल्ली म्हणून हांवें घालें केलें ते सांगू ना पयशांची गजडीन दवरले गजडी पोरणी जाल्ली गजडी पोरणी जावन हांव नातिल्या तूं नायतो आयिल्लो ते नवी गजडी बायलेन खालें केलें ती गजडी दिवना आनी इल्ली मोव गजडी काडून दवरल्या ताका वयल्यान परत्यान $200-300 गजडी परत्यान सोडतीक दिल्ले न्ही हांवें ते म्हणजे त्या पटीच्या बेड्याचे पयशे इगर्जीक दिल्ले जाल्यार ती मार्बुलार नांव म्हणी आसता ह्या वर्सा रोग येवन एका शिमट्या दोन उमकळटा आज म्हाका पुस्तक नासतना मेळ्ळे इसून आयलो म्हणटा खायना म्हळ्यार खायना ना आतां ही गज आमची वयर स्ट्रक्चर आयला
येता येता ते आता आम्ही आम्ही चिंच्या घालू होते आणि बेड्याचे पैसे आले भितर दुरी आणि पादरा बघत पैसे आले कोण आहे काले ये गाले ये वो सांगणार की ते चालल्या बाजू ते कुरपिता किती मी सकाळी आता रानू गाणी गेली अरे करूच म्हाका हा काय झालं काही डायबिटीस सट जाला ये गाले चक्कर या म्हणून इतले मोठू ये उदाक सर पिये लागी हे वय इतले मोठी जायचं मी उरले या ना ना पेशंट डॉक्टर सिनो जीवन 2 कट्टी मास ना 2 लिटर उदा सर पिये उदा अंगातले उदा पुरा बाटल्यांत बरं किती होत आता किंच्या नोंदणीची रोग तुमच्या वेळा सांगून जाय ना ते मोता कंटा आता कोणता बसताना उठताना खाळोत येता आणि थोड्यांक आत पाय वळतात ते आणि गांठी वळतात ते तो टेस्ट केल्या आता ही टेस्ट नाही टेस्ट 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 हा वय टेस्ट कर ना त्याचा बरोबर रिपोर्ट आली कळल्या तुका पुरा कळतात काले तुझ्या रक्तांत ते कितले आसा हा काले काले ते मीठ एलडी काले कोलेस्ट्रॉल कोलेस्ट्रॉल बरें कितले आसा खोटें कितले खोटें हाड कितले आणि काले तुझे गांठीचे बेंड जायना वय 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 त्यात 2 लिटर हे होलसेल वर गेला हे मजा जेजू हे गाडी पत्तर फाटी आहे काले टेस्ट केले मस्त साखर काही दोरी नसताना घरा पाठीवरच्या म्हणजे आयल्या किती आगोत्या त्या दिवसात तुम्ही ते कंदन आयल्यात नाही आमच्या घरात वड्या पेस्ता आपोंक आणि पुरा म्हणून हे तळ हांवें एक चा करून दिली उडा बारी बरी आली परतून पियेल्यात ती याद मुथान हांव वाचलो ना तुला हा तो उडास कर हांव येता घरा आद्र्या पांचलो नातलो त्या दिस हांव नातलो म्हणटालो घाल होत्या म्हाका काल पिवंक जाय जाल्यार हांव सांगता म्हणटालो तुमच्या घरा पिवंक मात पियेल विचार करा तू पेस्ता घेताय मग वय म्हाका जेवण विचार हांव अंगडी करती वचून येता देव बरें करूं आमची वाड्या घरां तालेंतांनी भरलेली शिकपा कामामध्ये तांचो वेळ कर त्यांनी एक नृत्य तयार केला आता हो नृत्य तुमचे मुखार Let's go party. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now?
करता हांव नवऱ्या देडो रावला नवरो मिसाल पावला हांव रे हांगा पागला रे बायले तूं रावला ये गो लिल्ली ये गो लिल्ली अदृश्यानी गरजाम लागीं बायले म्हज्या भायर तर वेगी बंद करून दारी एक जाले वार आणखी येना भायर ही म्हज्या खुशीची बोर ये गो लिल्ली ये गो लिल्ली शिला निल्ले वचन दिले वण्ण पियेलो कालदी कालदी म्हणून पुरतो माम झालो घरा भितर वेचे कशे चितन पियेलो ओडुल्ल्या म्हाका बायले नुकलन कातयेर घालो बायल म्हणटा वस्तुरार मुतन घालाय बायल म्हणटा वस्तुरार मुतन घालाय शिलान म्हाका सांगले तो सोरो गोंयचो शिलान म्हाका सांगले तो सोरो गोंयचो बिजलीच रातान खावून त्या बेताय खावून त्या मोगान खंय वयता बाबू मोगान जायते बाये कोटा केन्ना हांसता केन्ना रडटा ते तुवें सोडचो जे पडटा तू जानू वानू जो कहता है बीवी तेरी हूँ लगता है सामे मोर सामे मैं सामी सामी जो कहती हूँ मर्द मेरा तू लगता है सामे मोर सामे तेरे पीछे पीछे चलो जैसे तेरे पीछे पीछे चलो जैसे मंदिर की सीढ़ी पे चढ़ूं सामे तेरे बगल बैठूं ऐसे जैसे शिव के बगल गौरी मोर सामे ओ ठगर जमा तेरी नजर ले जाए रे प्रेम नगर सामे ऐसा में अरे सामे आजा सामे बलम सामे परम सामे सनम सामे
मुखार येतात विनोद पिंटो अँड टीम. ಹಲೋ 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 ಬ್ರೇಕಿಂಗ್ ನ್ಯೂಸ್ ನಮಸ್ಕಾರ. ಬ್ರೇಕಿಂಗ್ ನ್ಯೂಸ್, ಇವಾಗಲೇ ಬಂದ ವಾರ್ತೆಯಂತೆ ಅಲ್ಲಲ್ಲಿ ಬಾಂಬ್ ಇಡಲಾಗಿದೆ. ಮಾರ್ಕೆಟ್ಗಳಲ್ಲಿ ಜನಸಂದಣಿ ಇರುವಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಲ್ಲಿ ಬಾಂಬ್ ಇಡಲಾಗಿದೆ. ನಿಮಗೆ ಬಾಂಬ್ ಸಿಕ್ಕಿದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮಾಡೋದು, ಅದನ್ನು ಒಂದು ಕೈಯಲ್ಲಿ ಎತ್ತಿಕೊಂಡು ಅದರ ಬತ್ತಿಯನ್ನು ತೆಗೆದು 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ಅಷ್ಟು ಹೇಳುವುದರೊಳಗೆ ಅದನ್ನು ದೂರಕ್ಕೆ ಬಿಸಾಡಬೇಕು. ಎಲ್ಲಿ ಬಿಸಾಡಬೇಕು? ದೂರಕ್ಕೆ ಬಿಸಾಡಬೇಕು. ಆ ಬಾಂಬ್ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಹೊಡೆಯುತ್ತದೆ. ತದನಂತರ ನಮ್ಮ ಜೀವಕ್ಕೆ ಸೇಫ್ಟಿ ಸಿಗ್ತದೆ. ಹಾಗೆ ಮಾಡಿದರೆ ಆಯಿತು. ನೀವು ಮಾರ್ಕೆಟಿಗೆ ಹೋಗ್ತೀರಾ, ಜಾಗ್ರತೆಯಾಗಿರಿ, ಬಾಂಬ್ ಸಿಗಬಹುದು. ಜಾಗ್ರತೆಯಾಗಿರಿ. ಬ್ರೇಕಿಂಗ್ ನ್ಯೂಸ್, ಅಲ್ಲಲ್ಲಿ ಬಾಂಬ್ ಇಡಲಾಗಿದೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ಅಲ್ಲಲ್ಲಿ ಬಾಂಬ್ ಇಡಲಾಗಿದೆ. ಜಾಗ್ರತೆಯಾಗಿರಿ. ನಿಮಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದ ಬಾಂಬನ್ನು ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದು 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ಹೇಳುವುದರೊಳಗೆ ಅದನ್ನು ಬಿಸಾಡಬೇಕು. ಜಾಗ್ರತೆಯಾಗಿರಿ. ಅಲ್ಲಲ್ಲಿ ಬಾಂಬ್ ಇಡಲಾಗಿದೆ. ಕಾಲೆಂದರೆ ನೀವು ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲಿ ಬನ್ನಿ. ಏನಾಯ್ತು? ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ. ನಿಮಗೆ ಕೊಂಕಣಿ ಬರ್ತದಾ? ಕಾಲಿಂದಲೇ ಸಾಹಿಬ. ಏನಾಯ್ತು? ಹೇಳಿ. ಹೇಳಿ. ಬಾಂಬ್ ಏನಾಯ್ತು? ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿ. ಎಲ್ಲರೂ ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ಕೇಳಬೇಕು. ಅಲ್ಲ, ನೀವು ಹೇಳಿದ್ರಲ್ಲ, ಪಿನ್ನನ್ನು ತೆಗಿಬೇಕು ಬಾಂಬ್ ಇದು, ಮತ್ತು 1 2 3 4 ಹೇಳಬೇಕು. 5 ಅದೇ. ಮತ್ತು ಇನ್ನೊಂದು ಕೈಯಲ್ಲಿ ಎಣಿಸ್ಬೇಕಲ್ಲ. ಹೌದು. ಆ ಕೈಯಲ್ಲಿದ್ದ ಬಾಂಬ್ ಉಂಟಲ್ಲ, ಎಲ್ಲಿಟ್ಟದ್ದು? ಕಾಲಿನ ನಡು ಇಟ್ಟದ್ದ? ಓ, ಅದೇ ಇಲ್ಲಿ ಪುಡಿ ಆದದ್ದು. ಏನ್ ಮಾಡುದು ಈಗ? ಹಲೋ, ಒಂದು ನಿಮಿಷ, ನಾವು ಸಹಾಯವಾಣಿಗೆ ಕಾಲ್ ಮಾಡುವ. ಒಂದು ನಿಮಿಷ 944840940 ಅವರಿಗೆ ನಾವು ಈಗ ಕಾಲ್ ಅನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಾ. ಹಲೋ, ಇದು ಯಾವ ದಳ? ಇದು ಬಾಂಬು ನಿಗ್ರಹ ದಳ. ಜನತಾ ದಳ? ಇದು ಬಾಂಬು ನಿಗ್ರಹ ದಳ. ಬಾಂಬು ನಿಗ್ರಹ ದಳ. ಅದು ನಮ್ಮದು. ಇಲ್ಲಿ ಬಾಂಬು ಹೊಡೆದಿದೆ, ಬೆರ್ಮುರಿಯಲ್ಲಿ ಬಾಂಬು ಹೊಡೆದಿದೆ. ನಾವು ನಿಮ್ಮ ಸಹಾಯ ಬೇಕು ನಮಗೆ. ಏನಾಗಿದೆ? ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹೊಡೆದಿದೆಯೇ? ಕೈಯಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲ, ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹೊಡೆದರೆ ಕೈಗೆ ಪೆಟ್ಟಾದಲ್ಲಿ ಒಂದನ್ನು ಒತ್ತಿ. ಒಂದನ್ನು ಒತ್ತಿಬೇಕಂತೆ. ಒಂದನ್ನು ಒತ್ತೆ. ಅಲ್ಲ ಅಂತೆ. ಅಲ್ಲ, ಪೆಟ್ಟಾದಲ್ಲಿ ಎರಡನ್ನು ಒತ್ತಬೇಕಂತೆ. ಇಲ್ಲ. ಹಲೋ, ಯಾವುದು ಕೂಡ ಸಿಗುದಿಲ್ಲ. ನಡುವೆ ಪೆಟ್ಟಾದಲ್ಲಿ ಮೂರನ್ನು ಕೂಡ ಒತ್ತಬೇಕಂತೆ. ಇಲ್ಲ, ಯಾವುದು ಸಿಗುದಿಲ್ಲ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಕರೆಗಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನಾವು ಮೂರನ್ನು ಒತ್ತಲಿಕ್ಕೆ ಯಾವ? ಬನ್ನಿ, ನಾವು ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡುವ. ಬನ್ನಿ. धन्यवाद. अंकल नेवीन तुमकां देव बरें करूं. आमी आतां उजी खेळ चलोवन व्हरतले. हांव उलो दिता नेवीन आनी मेलरॉय आनी गेम चलोवन व्हरच्यात. ಸ್ಟಾರ್ 3636 36. And next number is half century 50. 7 आणि 7 77. आणि हांगासर 5 नंबर ಸ್ಟಾರ್ ಅसा गे हेलेन पिंटो. Miss Cynthia Bernardes. Theo Bernardes. सगळ्यांक जिखिल्ली मनेस्तेन जेनेव्यू दिकुना आयसो डॅन्स कसो आलो? ಸೂಪರ್. हो डॅन्स सगळो सर्वेदान आखिर मसोरो आमच्या सिनियर मनेस्तिनीक पुरा कंट्रोलर हाडन सगळ्यांक ट्रेनिंग दिलें जावन आसा. आमच्या मनेस्तेन
जेन्यू विकुणा ठीक आहे सगळ्या जरा बसताळी होती देव बरें करूं मॅडम जेन्यू विकुणा सो कारबावडो मुखार येता लायनल फर्नांडीस. सुमार तेंपात हांव नाशेव नासलो ओ वाड्याचो रुपयाळो उत्सव दिसाच्या अर्चूंक आम्हा सर्वांक फावो केल्ल्या जेजूक अर्गां दिता. आमच्या ह्या वाड्या फेस्ताक हजर जावन जानवाय बरी संदेश दिवन दिल्ल्या आमच्या फिरगतीच्या विगार बापांक सर वाड्या घरा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे सगळे आजार जाल्ल्या आमच्या फिरगतीच्या गोवळी परिशदेचे उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी तुमकांय देव बरें करूं. आमच्या फिरगतीच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची संचालकी मानेस तीन मारिना डिकुर्न आणि सर आयोगाचो संयोजक मानेस विनोद पिंटो तुमकांय देव बरें करूं. आमचे सगळे आजार आशिल्ल्या सर वाड्याचे गुरकार आणि प्रतिनिधींक देव बरें करूं. बॅकड्रॉप आणि साऊंड तशेंच हे कार्य चलोवन व्हरूंक आपले वाठार दिल्ल्या मानेस विनोद पिंटो आणि ग्रेटा पिंटो तुमकां सर्व तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. वाड्या फेस्त आचरण करूंक वस्तू रुपार आणि पैशा रुपार दान दिल्ल्या सर वाड्याकारांक देव बरें करूं. प्रत्यक्ष आणि परोक्ष रितीन आदार दिल्ल्या सोमेस्तांक एका सुत्रान देव बरें करूं. आम्हा सुमेस्तांक धन्यवाद पटेला लायनल तुकाही धन्यवाद. येतोळ म्हणस सर आम्ही केल्ली कार्यक्रमा मना पिसवची आता अखेरीचे पूण हाती गरजेचे आमच्या पोटाची भूक थांबोवचे. ते कान फावो केल्ल्याक अर्गां दिवया धन्य देवाक एका काळजान भेटोवया मग्ने देवा बापाक. हांव विकर बापा लागीं जेवंक वेच्या जेवणाचेर आशीर्वाद करायची म्हणून विनंती करता. जेवण मागच्या पहिले त्याचे सगळे कार्यक्रम बऱ्यान मांडून हाडिल्ले वाड्याच्या सर वाड्याकारांक हांव शाबासकी पाठयता. पयले आनी बरी लितुर्जी चलोवन व्हेल्ली आनी गाणी काडल्यो. तशेंच हेचे स्वागत डॅन्स आसले ताचे उपरांत डॅन्स आसले ताचे उपरांत हौजी हौज आसले जोक्स आसले आमकां आसूंक पोटभर आसूंक तांणी सगळे तयारी केली. आनी आतां पोटभर आसल्या उपरांत पोट खाली जाला देखून आमकां जेवण आसा. जेवण तांणीच रांदलें म्हणून ताणें व्हरून सांगलां. तर सकाळीं 11 वरांचेर येवन रांदपाची सगळी वेवस्था तांणी केल्या. सांगात येवन तांणी रांदलां आनी आतां आमी सांगाता मेळोवन जेवणचें जावन आसा. देखून हें जेवण सेवता आसतना ह्या वाड्या घरा पासून प्रत्येक तरान मागया हो वाडो असोच मोगान बळिश्ट जावन दी म्हणून वाड्या घरा पासून एक घडी भर आमी मागया मौन रावया. सगळींच्या दयाळा बापा आयच्या दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां आनी होगलाप दिता. तुवें आमकां तुजी वळख दिल्याय आनी ह्या वळखींत सांगाता जियोंक तुवें आपोवणी दिला. आमी जियोवचें तुजे खातीर आमची सेवा तुजे खातीर वा आमचे जिवीत तुजे खातीर जावन आसा. तुज्या मानाक आमी ह्या संवसारांत हर एक आमची कामां करची जावन आसा. आनी ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना ह्या वाड्यांत सबार वर्सांत वाड्या जमती जातात. वाड्याचें फेस्त 25 वर्सां जावन तांणी आदी सुरू केलें. हर एका वर्सा वाड्याच्या पातळणीक आमच्या मायक मोरये मायक वेलांकणी मायक मानकन ते वाड्याचे फेस्त आचरण करतात. वाड्याकारांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. मोगांत जियोंक एकामेकाक पावोवंक एकामेकाक सेवा दिवंक एक वाड्याच्या कुटुंबाक तूं फावो कर. आमी संपेच्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जेवण तयार केल्या ह्या कुटुंबाच्या ह्या वाड्याच्या सर कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तो सोबान सदांच तो राग. ह्या वाड्यांतली सर तालेंतां आणखी चड उर्जीत जावं आनी चड तालेंतां तांणी प्रदर्शन करूंक आनी अशें तुजें राज ह्या संवसारी बांदूंक तूं तांकां फावो कर. हे मागणी करता जेजूची नांवी. सगळे स्पो तुमचे सगळे आसूं. सपदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आनी जेवणाचेर आशिर्वाद घालो. थँक्यू. आता आम्हा सर्व जेवणाक उदक दिवंक मुखार येता या घरची गुरकन ग्रेटा पिंटो. आमच्या पुण्याक पाळो दिवन हांगा आयिल्ल्या समेस्तांक जेवणाक उदक